Welcome back to Incoa News. The village of Ambolim in Campe continues to preserve its traditional wells, which remains a dependable source of water throughout the year. Fed by natural springs and seasonal irrigation canals, the well provide vital support to households and agriculture, especially during water shortages, highlighting the village commitment to environmental conservation. मागीर तुमगे बांय आसा पळय कितले वर्स जाले 40 40 आनी हे उदक आसा पळय बांयक ते तशें आसता गिम पावस गिम पास आसा जोरां आसा तेका हय जरा आनी तुमगे नळ आसा हय नळ आसा पूण हेजें उदक तुमी खाता काय ना आमी हेचे खाता उदक नळा खायना चडशे हेजें खाता हय आतां कितलीं जाण सुमार हे बांयच्या ह्या गांवांत कितलींशीं लोक बांयचेर आसात तुमगे सायडीन कितलींशीं घरां आसात हे बांयचें उदक खाता आसतले 200 म्हळ्यार 200 शात आसतले घरां हय हे बांयचें उदक व्हरता व्हरता नळ ना जाल्यार 200 लोक आहा आमगे आड्याचे ते नळ ना जाल्यार उदक व्हरता हय हय पूण उदक कमी जायना ना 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 कमी जायना उदक तुमगे हें आसता तर हें निवळ बी करता तुमगे बांय हय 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 कोण तुमी करता हय आमी करता हय पूण अशें करून आड्यार सगळे आमी आडा आहा तितलो करताय 200 अशें करून आतां हे बांयचे खावपा न्हावपा तशें तुमी झाड बी रोयता तांकां झाडां बी घालता उदक हय हय खरं म्हणल्यार गांवांत म्हाका दिसता आमच्या दोनूय हितून म्युन्सिपाल्टी गांव म्हणल्यार आंबावलीच टोटल म्युन्सिपाल्टी आनी त्या सायडी दोन तेंकून आसा त्या सायडी पंचायत ही म्युन्सिपाल्टी पण म्हाका दिसता हे दोनूय गांवांत पळयलें जाल्यार हांवें पळयले त्या भशेन म्हाका आतां नदरे मुखार एक 10 बांय सामक्यो आसा पण तितून कितें जाता आमी पयलीं आपली हेजेर आमी उदक बी मेळना तेन्ना आमी हुसकोन आमी कितें हें करताले आतां म्हाका दिसता तेंचे गव्हर्मेंटा वटेन कांयच मेंटेन हें जालें ना म्हणजे पूण आसा तेंचे त्यो तूं सांगता पळय ते 10 बांयक तेतूं उदक आसा आतां सगळ्यांकूच उदक आसा आनी ही ते गोश्ट तितून सगळ्यांकूच उदक आसता तुमकां हांगा जर उदक ना जाल्यार हे बांयचे तुमकां उपयोगा पडटा उदक आतां खावपा वटेन एक फावटी पडटा पूण आमी कितें करता आतां मेंटेन केलें ना तें बांयचें उदक खावपाक कशें वयतलें अशें म्हणटा आनी खंयचे कोणाचें आसा तेजे फुड्यान धांवता निवळ करता तेजे फुड्यान धांवता पूण तरी आमचे सारकें आमी आपले पूण करता थोडेशे करिना थोडी शेतान आसा त्यो करिना आनी अशीच जर समज चरयो बिरयो आतां आमचो घातलो तो तर सुकता वेळार आमी पंप लावन सुद्दां बांयक पंप लावन सुद्दां आमी उदक उदक शिंपता तितून यूज जायना अशें ना पूण आमचे गव्हर्मेंटा कडेन मागता आमी कितें हितून कितें तरी आतां पळय बांयक हेज मेंटेन करता म्हणल्यार सादे मनीस कोण बांयक वचोंक शकना अशें आसा वचपी थोडेशे आसा पूण तेंचे रेट कितें हाय आसता वचपी तांकां ते तर गव्हर्मेंटान मातशी मार्जीन निवळ करपा खातीर कितें मेंटेन करपा खातीर मातशें मार्जीन कितें दिलें जाल्यार तें कोण कर म्हणल्यार करपाक आतां फाटल्यात तूं म्हणटा पंचायत पडटा म्युन्सिपाल्टी पडटा आतां फाटलीं कांय वर्सां हे पंचायतीन ना म्युन्सिपाल्टीन हे निवळ करपा ना जाल्यार तुमी कळयलां पळय पंचायती कळयलें तेन्ना फाटी म्हाका दिसता आतां खूब वर्सां फाटीं अशें कळयलें तेन्ना तेंच्यांनी पंचायतीन एक फाटी निवळ निवळ करून एक फावटी दिल्ल्यो म्युन्सिपाल्टीन केल्ल्यो म्हाका खबर ना पण पंचायतीन आमची हांव पंचायती पडटा पूण आमची केल्ल्यो जेन्ना आनी आमच्यो असली सुद्दां 10 वर्सां 15 वर्सां पयलीं सुद्दां एक जाळ एक घातली ती सुद्दां आतां कळमेन सुद्दां ती बांयकच पडटा इतली जालां पूण आमी कळयता अश्यो बांयचे हेजेर तेंचे ते कितें आहा पूण आतां जशें उदक शॉर्टेज जाता हेजेर सरकारान जी पंचायत आसा हे लक्ष दिवपाक गरज आसा कित्याक लोकांक उदकाची कमी जाता म्हाका दिसता सामकी अशी उदकाची हें दिवपाची सरकारान नदर दिवपाची गरज आसा कित्याक सांगपा जायना केन्ना एक फावटी कितें पायपलायन हें फॉल्टी जाली जाल्यार 2-3 दीस उदक आसपाक शकना कितें ते खातीर आमकां एक सामकें गरजेचें कित्याक उदकाचें हें म्हणल्यार आमी भुरगेपणांत पयलां आमगे की उदका लागून खूब त्रास जाताले इवन आमगे बांयक टँकरान उदक हाडून घालताले हिंगा त्यो टँकरान ज्यो उदक हाडून घालता त्यो बांयक कोसळ्ळ्यो आतां लोकांक सगल्यांक आयतें उदक मेळना नळाचें आनीक नळा उदक मेळ्ळी कारणान बांयचें मेंटेनन्स बरोबर जायना फक्त जेन्ना नळा उदक वयता हो घरां उदक ना तेन्ना लोक बांयचेर धांवताय आतां ज्यो गांवांत तांकां झरांव जे नॅचरली झरांव आसा तसले बांय कितले आसा नॅचरली झरांवात बांयक आतां कितें सायडीन कनाल पास जाता म्हणटरी 12 म्हयने उदक आसता आतां उदक हायना आसल्या कारणान वापरना आसल्या कारणान बांयक तुगे देंवना उदक आनीक पावसांत तुगे इस्पिपा बी ते गिमा इस्पप जायना कित्याक जेन्ना उदक कोण वापरनात तेंचे चवकशी कोण करता बांयची कोण करना म्हणटरीच ज्यो बांय आहाय त्यो फान थोड्यो प्रायवेट कोणाक आहाय त्यो लोक मेंटेन करतात आनी आमगे एक पब्लीक बांय आहा ती आमी वर्सां इस्पिताय 2 वर्सां जालीं इस्पिल ना म्हणटकीच त्यो इस्पप बी सारके जायनाय फक्त लोक तुगेले
जेन्ना उदक ना तेन्ना बांयचेर धांवताय आनी ते पाड्याक उदक यूज करताय पूण मेंटेन दवरना मेंटेन दवरनाय मेंटेन दवरना आतां आमगे सगळे गांव तुमगे गांवां बांय आसा तितून मोस्टली झराव असले बांय आसा काय ना जराव आहले बांय न्ही सगळे बांयक जराव आहले आसा पूण 12 म्हयने उदक आसता 12 म्हयने उदक उरता आतां हें उदक खंय तरी जे तुमी शेत रोयता मागीर ऑन सिजना भाजी रोयता भेंडे रोयता तेका यूज बी जाता आज चड मगे प्रायवेट बांय आहा मगे भेंडे भाजी घालपाक यूज करता सगळे आनी दुसरी पळय बांय आहाय न्ही इवन ज्यो बांय आहाय त्यो भाजी बी रोवपाक यूज करनाय लोक कित्याक कनालां आहा न्ही कनाला उदक आयदलें मेळटा पयलीं कनाला उदक मेळनाशिल्लें